आमदार विष्णूक भाजपाचे फुडारी अनंत चतुर्दशी उपरांत आपोवन हाडटले आनी ताचें कितें जालां तें विचारतले। विष्णून आपल्याच सरकाराचेर शेरेबाजी सुरू केल्ल्यान पक्षाक पांत्र वता। प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकरान प्रुडंटाकडे उलयतना हें मान्य केलें। बारीक सारीक गजालींचेर विष्णून मिडिया कडेन उलोवप सरकार आनी पक्षाचे नजरेनय बरोबर न्हय, तो करता ते पक्षाक मान्य ना अशें विनय म्हणटा। खासा गोपांतल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण विष्णू कडच्यान कला अकादमीचें अध्यक्षपद काडपाचो विचार चल्ला। तुमकां दिसना की सरकारान हेचेर कितें एक्शन घेवपाची कशी? पक्षाक दिसना विष्णू हाचेर एक्शन घेवपाची कशी? एक्शन म्हणजे पक्ष विरोधी कारवाई तेणें कांय करूं ना। एक तेणें खंत प्रकट केल्या, खरें म्हणजे तें चड बरें जातलें मुख्यमंत्र्या कडेन तेणें उलयल्लें जाल्यार। तरी आसतना पार्टी म्हणून तेजी कितें अडचणी आसत, तेज्यो कितें तक्रारी आसत, ह्या चतुर्थीचे 11 दीस जाले नंतर आमी तेका आपोवन घेतले आनी तेजे कडेन सविस्तर उलयतले। पक्षातर्फे आपोवन घेतले तुमी? निश्चितपणे 11 दीस गणपती विसर्जन जावनी मागीर आमी पक्ष म्हणून तेका आपयतले। तेणी जर पक्ष सोडून गेले ते विष्णू वाघ जाल्यार कितपत तुमकां लॉस आहा बीजेपीक? विष्णू वाघ पक्ष सोडपाचो प्रश्नच ना। आनी सपोज गेले जाल्यार? सपोज बिपोज आहा ते मागीरच्यो गोश्टी आहा त्यो मागीर पळया, पूण म्हाका जाल्यार दिसता विष्णू वाघ हे भारतीय जनता पक्षा बरोबर कायम आसतले। कितें तक्रारी आसत तेज्यो, कितें हें आसत जाल्यार त्यो आमी सुटावे करपाचो प्रयत्न करतले। तेंचेर कारवाय अशी केन्नाच जावची ना? न्ही, पक्ष विरोधी कारवाई तेंच्यांनी कांय करूं ना न्ही तशी। मागीर सरकारा बद्दल तेंच्यांनी मत प्रगट केलां, पक्ष विरोधी कारवाई करूं ना। पक्षाक मान्य आहा तें? मान्य ना, कारण कितें आसत तें मुख्यमंत्र्या वांगडा बसून पक्षाचे पदाधिकाऱ्यां वांगडा बसून तर चर्चे करीत आसत न्ही जाल्यार हें सुटावो जावपाक तेका मार्ग मेळटलो। म्हणजे पक्षाक तेंचें मत मान्य ना? मागीर अशें जाहीर वचून प्रत्येक आमदार तर कितें बारीक बारीक गोश्टीक लागून तर पत्रकबाजी करपाक लागलो जाल्यार हें जनतेक सुद्दां म्हणजे कार्यकर्त्यांक सुद्दां हें बरें दिसना, एक योग्य संदेश वतना हो। अशा टायमार पक्ष कितें संदेश दिवंक सोदता तांकां? की आमी म्हणटात की तेंची कितें जर कामां उरलीं आसत न्ही जाल्यार सरकाराच्या जे सरकार प्रमुख मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर तेंचे कडेन तेंच्यांनी चर्चा करून मागीर कामाचो प्रस्ताव वळेरी आसा ती तेंचे कडेन दिवची आनी निश्चितपणे म्हणजे बाकीच्या मतदारसंघांत जशी कामां जाल्यार तशी सगळी म्हणजे सांत आंद्रे आसूं किंवा जे कितें म्हणटात ती कामां सगळीं जातली। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार। सनबर्नाचें राजकारण परत सुरू जालां। आयोजकांनी वेबसायटी वयल्यान तिकेटी विकपाक सुरवात केल्या, मात पर्यटन मंत्री म्हणटा सनबर्न कांदोळे करचे परस दुसरे कडेन व्हेल्लो बरो। कांदोळेचो जागो तांकां कमी पडटा। कोळंगूटचो आमदार मायकल लोबो म्हणटा सनबर्न कांदोळेच बरो, बारीक सारीक गजाली जाग्यार घाल्यार पुरो। आयोजकांनी बुधवारा पर्यटन मंत्र्याची भेट घेतली। गोंयांत सरकारांतले वा आयोजक सनबर्न सगळ्यांकच जाल्लो जाय, मात तो खंय करचो हाचेर दर वर्सा कोपूसांव। पर्यटन मंत्री म्हणटा सनबर्न गोंयांतच जातलो, मात कांदोळे करप बरोबर न्ही। I'll tell you very frankly, Kandoli is not a place to have a such type of event in Kandoli, that ground, which is a very small venue. Since last year I said, this year also I am firm with my decision and my opinion that 102% Sunburn will not have in Kandoli. जाल्यार कळंगूटचो आमदार म्हणटा सनबर्ना खातीर कांदोळेच योग्य। दक्षिण गोंयांत सनबर्न केल्यार थंयच्या लोकांक त्रास जावं येता। दोंगरार कांय करपाक जायना सनबर्न फेस्टिवल। इट हॅज टू बी ऑन द बीच सायड। दे रिक्वायर दॅट एटमॉस्फियर। इट हॅज टू बी पीपल फ्रेंडली एटमॉस्फियर। दे डांस फॉर 3 days, so it is sandy place, so it is a good place for dancing. It is in the white sand. So Oslo जर venue सावथाक बसून कोण दिता जाल्यार people have to accept the festival. People have to be ready to listen to that hard sound. It is trance music. I don't think people from South Goa are used to this type of music. मायकल लोबो म्हणटा सरकारान सनबर्नाचेर कसलोय निर्णय घेवचे पयलीं ताका विश्वासात घेवचो पडटलो। दुसरे वटेन सनबर्नाचो आयोजक हरिंद्र सिंग म्हणटा सनबर्नाक मान्यताय मेळटलीच, मात मेळ्ळी ना जाल्यार पयशे परत दिवपाच्या अटीर तांणी तिकेटी विकपाक सुरू केल्यात। The application is pending. We've gone live with tickets, as you might be aware, and the ticket sales carries a condition. It says clearly that we don't have the permissions yet. We've applied for permissions, and if you don't get the permission, if there's anything, there's a full refund. So we are completely clear. मुकेश कुमार, प्रुडंटा खातीर।
मडगांव पालिकेन गडबडीन काडिल्ली 3 कोटीची टेंडरां बेगोबेग रद्द करची म्हणून 12 जाणांचो नगरसेवकांचो गट मागता. ही मागणी घेवन आज सकाळी ते पालिका संचालक एल्विस गोमसाक मेळ्ळे. हे 12 नगरसेवकांनी नगराध्यक्षा आड अविश्वास थाराव हाडला. नगराध्यक्ष आर्थूर डिसिल्वान तांकां पार्सलां दिवपाचो यत्न केलो असो आरोप 2 नगरसेवकांनी केला. नगराध्यक्ष आर्थूर डिसिल्वा म्हणटात ताणें असले कांयच केल्ले ना. मडगांवचो नगराध्यक्ष आर्थर डिसिल्वा आड अविश्वासाचो थाराव आसतना पालिकेन सुमार 3 कोटीच्या कामाची टेंडरां काढली म्हूण अविश्वास थाराव हाडपी 12 नगरसेवक सामके चाळावल्यात. टेंडरां रद्द करपाची मागणी तांणी केल्या. स्टाफाक बी आपोवन एक 8 दिसां भितर ही टेंडरां फ्लोट केल्या. ही टेंडरिंग ती म्हाका दिसता सगळी इलिगल चडशी, कित्याक ताका एप्रुवल NIT एप्रुवल ना, मागीर तुका टेक्निकल एप्रुवल ना, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल ना. आमी मागता की ती टेंडरां फ्लोट केल्या पळय ती कॅन्सल स्क्रॅप करची. CP चेअरपर्सन आयज मेजॉरिटी एन्जॉय करना. ही सीजीस टू एन्जॉय मेजॉरिटी एंड वाय देर इज अ हेस्ट. आता तेणी सांगला की 13 पेमेंटाची डेट म्हणून आयज मागीर 16 तारखेर ओपनिंग कर. वेन 18 दिस चेअरपर्सन आर्थूर डिसिल्वास इज द क्लोजिंग. आम्ही मागता सगळे 12 आणि आजी मिनिस्टरच्या ऑफिसातल्या मिनिस्टरच्या नियमितांनी इन्क्वायरी जावची. आम्ही स्ट्रॉंगली मागतात की जे इन्क्वायरी जावची अशें म्हणून. नगराध्यक्ष आर्थूर डिसिल्वान सगळे आरोप न्हयकारल्यात. आपणे कोणाकूच पयशे दिवंक ना अशें नगराध्यक्षान सांगलें. कोणाकडे पयशे घेवन येयल्लो जाल्यार ना रोजिल्ल्या घरा कडेन वचून ना. प्रोवायडेड दॅट रोजी म्हाका सांगताले खंयचे तरी आपल्याले कितें तरी पयशे आपल्याक खंयचे तरी दिल्ले कमी आहा, आपल्याला 1000 कमी आहा. आतां कोणे दिल्ले आनी तेतून 1000 कमी आतां म्हाका खबर ना तेगेलो ते सांगताले. प्रुडंटा खातीर मडगांवच्यान समीर भट. मुरगांव पालिकेन ऐन चवथीच्या दिसांनी लोकांची वाट लायल्या. नव्या वाड्यार फाटले 5 दीस जाले कोयराची पिंपां भरून वतात. सगळे कडेन कोयर आनी घाण पातळ्या. मात पालिकेचे ट्रक कोयर उखलूंक येवंक नात. थंयचे लोक तिडकाल्यात. पालिकेंतले लोक आनी नगरसेवकांनी काना मनार घेवन निदान चवथीच्या दिसांनी नितळसाण दवरची म्हूण लोक मागतात. मुरगांव पालिकेंतल्या लोकांची चवथ सध्या नव्या वाड्या वयल्या लोकांक माल पडल्या. नेमके चवथीच्या दिसांनी पालिकेन लोकांक त्रासात घातला. 5-1 दीस जाले कोयर उखलूंक नाशिल्ल्यान पिंपां भरून वतात. डस्टबीन आले डस्टबीन भरून वता तरी पूण लोक हांगा उडयता आनी आयज 3रो दीस चालू आहा गणपतीचो. 5 दिसाचे गणपती उरलेले 9 दिसाचे गणपती उरले पूण अजून पर्यंत म्युन्सिपालिटी गाडयो येयना हांगा. लोकांक येतना आरतीक वयतना कित्याक नाकाक अशें वास बी सगळे मरता, नाकाक धरून बीन वयचें पडटा. तेन्ना विचार करपाक एक आमचे म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सन आसा आनी कोण कोण आसा ते आमचे. नगरसेवक तारा केरकर म्हणटा कोयर उखलून कांयच फायदो ना. थंय 4 पयशे हातार पडटाले जाल्यार अधिकारी धांवपाचे. थंय जर चोरपाचे कितें जर आसलेले जाल्यार ते वेवस्थीत चोरतले आसले, पण ही साफसफाई करपाचे म्हणटा जाल्यार तशें व्यवस्थीत ना. मुख्य अधिकाऱ्या सयत पालिकेचे कितलेशेच अधिकारी रजेर गेल्यात. केन्ना पालिकेक जाग येता आनी केन्ना कोयर उखलता म्हूण लोक रावल्यात. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.